Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Ergan Jesu. Ergan Jesu. Ergan Jesu. Oglab Jesu. Oglab Jesu. Oglab Jesu. Oglab Jesu. महिमा Jesu. महिमा Jesu. स्तुती Jesu. स्तुती Jesu. वंदन Jesu. वंदन Jesu. आराधन Jesu. आराधन Jesu. Hallelujah. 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 हांव उरतलो उरतलो आनी म्हज्या बापाशी वेतलो. हांव उरतलो उरतलो आनी म्हज्या बापाशी वेतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, वेचीक पुतान केन्ना आपूण वाट चुकला, केदळा हांव म्हज्या बापा थंय इतल्या मोगान आसलो ताजे दोन पयस सरून एका स्थांत आसा. केदळा हांवें पाताक धरलां, केदळा म्हज्या बापा मुखार हांव सुखीदार जाला म्हूण ताका कळ्ळें. ताज्या काळजान पश्चाताप जालो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी हो पश्चाताप ताज्या ह्या उतरांनी भायर येता. आपूण सुकलो म्हूण कळिल्लेंच आपूण आपल्या पातका खातीर बोगसाणे मागून बापाशी पाटी वेतलो म्हूण तो मन करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, ह्या प्राजित काळार आमी सर्वांनी ह्या वेचीक पुता बरी आमच्या बापा सरशी पाटी वच जाय. आमी सुकल्या मनशां आपणाच्या अस्कत कायांनी कितलेशे फावटी आमी सुकल्या, कितलेशे फावटी आमच्या सर्गींच्या मोगाच्या बापाक आमी दुखयलां, कितलेशे फावटी आमच्या देवाच्या कुशेक आमी विरोध केल्या. आमचो मोग केल्लो देव तो आमच्या मोगाळ देवाक आमी कितले अपमान केल्यात आनी त्या देखून आमी सगळ्यांनी पातक रड जाय. आमचो पाप साहेब ह्या मार्च म्हयन्याचो इरादो विशेश रितीन मागोवंक आमकां उलो दिता सगळ्या पवित्र सभेक. आमी सगळ्यांनी पातक रड जाय, पातक रड जाय. आमची जिणी बदलूंक मन करी जाय. आमी एक सुटामे कुमसार जायचे आनी देवाच्या काकळतीचो अनुभव जोडी जाय. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बाबा भयणीनो, देव आमचो बाप आमचो इतलो मोग करता. तुका आनी म्हाका आमच्या पातकंदे पाटी हाडच्या खातीर देवाच्या मोगाच्या सावळेंत आमी जियेवच्या खातीर, देवाच्या वेंगेंत आमी येवच्या खातीर आपल्या पुताक ह्या संवसारेन धाडटा. आनी त्या बापाचो खरो मोग कोणाक समजो देव पयस करिना, कोणाक समजो देव केदींच तिरस्कार करिना. बगार आपल्या उकल्या हात उक्त्या हातांनी आपल्या भुरग्यांक पटलून धरूंक मोगान राखून रावला म्हणलो आपुरब्याचो संदेश जेजू आमकां दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांव आयलां पातक्यां खातीर न्हय धर्मवंतां खातीर. हर एकलो पातकी म्हाका मोग आसूं, कित्याक हर एकल्या सुकल्या शेळयांनी आपल्या गवळ्याच्या हिंडांत पाटी येजय, बापाच्या वेंगेंत पाटी येजय म्हणलें आमचो समी कुशी व्हरता. तस जेजू बाबा भयणीनो बरो गवळी आपल्या शेळयांक सोदून आयिल्लो. आपल्या शेळयांक सोदून काडून आपल्या कांद्यार उकल नंतर मोगान व्होवन हाडिल्लो. शेळयांचे गाय गूण केल्लो, शेळयांक मोगान आपयिल्लो. तस मोगाळ जेजू बरो गवळी ह्या उंड्या रुपार आतां आमचे मदें हजर जाता. त्या सोम्या मुखार आमी दिंबेर पडया, आमी ताची पातकी भुरगीं ताचे ती पाटी येवंक मन करया. बापा आमकां बक्षी, बापा आमी सुकून पडल्या, बापा आमी तुजे पाटी येवंक कशें हांव. बऱ्या गवळ्या जेजू आमी तुजे मरी भात आमच्या बापा थंय पाटी येता जेजू आमकां तूं बक्षी ह्या आराधना वेळार जेजू आमच्या संगत राव आनी आमकां तुज्या बापाच्या गोपान पाटी घे म्हूण आमी मागया. सम्या जेसू बरो गवळी जावन म्हाका तूं सोदून आयलोय. सोम्या हांव एक मनशापण असो अस्कत मनीस तुजे तावन पयस केलो सोम्या. ह्या म्हणजे कुडीच्या अस्कत कायक लागून संवसाराच्या आशेक लागून सोम्या हांव तुजे तावन पयस केलो. संवसाराचो सगळें म्हूण हांवें लेखलें सोम्या. ह्या म्हज्या कुडीची आशा थांबोवचे खातीर म्हज्या संवसारी आशा थांबोवचे खातीर सोम्या तुका म्हज्या मोगाळ सोम्याक हांवें पयस केलो. सोम्या परतून परतून तूं म्हाका जागोवन आसलोय परतून परतून मोलास करतलोय पुता पाटी ये म्हज्या बापाच्या गोपांत. पूण सोम्या संवसाराच्या नाडीक बुलल्ल्या म्हाका संवसारीक वस्तूंच्या मोदें रोमोन गेल्ल्या म्हाका ह्या संवसारी आशेक पुरतो बुलोवन गेल्ल्या म्हाका सोम्या तुजो ताळो आयकलो ना. सोम्या ह्या संवसारी जिविताच्या कोटेपणाच्या खांठयेन हांव शिरकलो भायर येवं म्हाका जालें ना सोम्या. आनी तूं म्हाका आयलोय सोदून संवसारी कोटेपणाच्या खांठयेन शिरकल्ल्या म्हाका तुवें उखलून काडलोय. तुजे हात गायले म्हजे खातीर तुजे पांय गायले म्हजे खातीर तरी पूण सोम्या म्हजे खातीर कितेंच कश्ट सोसूंक तुवें लेखलें नाय बगार म्हज्या मोगान बरयल्या तुवें संवसाराच्या चिखलांतलो संवसाराच्या खोटेपणांतलो म्हाका काडलोय म्हाका दोलोय सोम्या. तुज्या कृपेन म्हाका नितळ केलोय तुज्या आवली रक्तान म्हाका शुद्ध केलोय सोम्या. आनी म्हाका तुवें उखल धाडलोय सम्या जेजू हो मोग हांव न्ही हाडटा. हांवें तुजे तोंड पयस केल्ल्या खातीर म्हाका बक्षी. सर्गीच्या राजा खातीर तुवें म्हाका विसलोय सोम्या, तरी पूण हांवें यमकोंडाच्या उज्याच्या कुशीन हांवें वचोन सोम्या म्हज्या संवसारी जिराशेक लागून सर्गीचें अपुर्वाचें सूख हांवें ओगणावन सोम्या तुजें दैवीक रूप ते सबाय ती हांवें होगडावन ह्या संवसारीक खोट्यापणाक लब्धलो सोम्या. म्हाका बक्षी तुज्या मेंगेन घे. हांव तुजे थंय आयलां सोम्या. उंड्यार पार आसल्या जेजू बऱ्या गवळ्या तुजे म्हाका दिंबेर हांव पडलां. हांव एक पातकी, हांव एक खोटो मनीस, हांव एक कसकत मनीस, हांव एक पातकी मनीस सोम्या. म्हजे थंय तुजे थंय येवचें कसलीच अर्हता ना सोम्या, तरी पूण तुजो मोग, तुजो पवित्र मोग, तुजो नितळ मोग, तुजो निस्कळ मोग सोम्या, तो हांव जाणा सोम्या. तो म्हाका तुज्या वेंगेंत आरायता, तुजे थंय एकवटायता, तुज्या मोगान सांगाता एकवटायता सोम्या. ह्या मोगांत हांव तुजे थंय शरणागत जाता, म्हजी पातकां वळखून घेता. जेजू स्वाधीन मोगा सांडलो हांवें तुका, आमच्या सम्या मुखार आमी आतां बसया. आमची दिश्ट सम्याचेर घालया. बाबा भयणी, तुजें जिवीत एक घडी बर नियाळ. देवा मुखार कितें तूं जावन आसाय उडास कर. पवित्र देवा मुखार आमी पातकी. मोग करतलो देव आनी ह्या देवातान पयस वेतली आमी अस्कत पातकी मनशां. कितले निर्धार हांवें आनी तुवें केल्या जिवितांत ह्या देवाचो मोग करतलो म्हणून, पूण कितले फावटी आमी पडल्या. कुर्साच्या वाटे वेळार आमी नियाळ केलो. आमची ती सोम्याची ती पडणी मनशाच्या पातकाचो गुरतो तो. बाबा भयणी, हर एक फावटी हांव पडटना, हर एक फावटी म्हज्या जिविताच्या निर्धारान सुकतना, हर एक फावटी हांव मनशापणाच्या अस्कत काय बली जावन देवाक हांव दुखयतना सम्याचें पडणें जाता, ताका दुखता. कित्याक तो आमचो मोग करता. कोण एकल्याक तुका आनी म्हाका सुम्यान तिरस्कार केला गी? हांव पातकी म्हणल्या खातीर ताणें म्हाका पयस केला गी? कोणा एकल्याक सयत केदो व्हडलो पातकी जावन दी आमच्या सुम्यान पयस करूंक ना. तरी हांव सुकून पडटा, तरी हांव पातकी देवा मुखार परत्यान परत्यान वेता आनी तो म्हाका आपल्या वेंगेन घेता. Praise the Lord. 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 Hallelujah. Hallelujah. बाबा भयणी, संवसारांत आमी मनशां आमच्या कुटुंबांत कितलीं जाणां आमी राग दवरून रावता. ताणें म्हाका दुखयलें, ताणें म्हाका मोस केलो, ताणें म्हाका अशें म्हणलें, ताणें म्हाका दगो दिलो आनी तो राग दवरून आमी रावता. आमच्या मनशां कडेन उलयना. थोडे फावटी दिसां फाटल्यान वर्सां फाटल्यान राग दवरून रावता. पूण देवान हांवें आनी तुवें केल्ल्या चुकीक आमकां पयस केलां. त्या देवान एक पटी पुणी आमकां तिरस्कार केला. शंबरांचे 100 पटी तूं ह्या देवा सरशी सम्या सरशी ये, तुजो सुमी तुका तिरस्कार करिना. आपल्या मोगांत तुका ताच्या वेंगेन घेता. पुता म्हणल्यार दोन उतरांनी तुका आपयता. आपल्या मोगान तुका तो भरता. बाबा भयणी, कितें उरती मनशां आमी, केदी उरती भागी आमी ह्या देवाच्या मोगाक पात्र जाल्ली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक घडी बोर आमी देवाक अर्गां आनी स्तुती दिवया. तुमची जाप अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्यान जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्यान जेजू. मनशाच्या पातकाच्या बोगसाणा खातीर ह्या संवसारांत आमचे सारको मनीस जावन आयिल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्यान जेजू. सांजो बावतिस्ता मारी पात मनशांनी पातक रोडून तुज्या येण्याक तयारय करूंक वाट दाखोवन दिल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्यान जेजू. जॉर्दान नदींत पवित्र स्नान घेवन आमच्या पवित्र स्नानाद्वारे पातकान तो नितळ जावची वाट आमकां दाखयल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्यान जेजू. हांव आयलां जिणी बदला म्हणून पातक्यांक आपोवंक, धर्मवंतांक न्हय म्हूण सांगून आमची ती मोग आनी बोगसण्याची वाट दाखयल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्यान जेजू. आरी घराक पुता तुजी पातकां तुका बोगसली म्हूण सांगून ताका आत्मीक भलायकी दिल्ले बरी म्हजी पातकां बोगसून म्हाकाय आत्मीक भलायकी दिल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्यान जेजू. पातक्यां कांटण नासतना अपरिमीत मोग दाखयल्ले बरी म्हज्या जिणेंत हांवें केल्ली एक दोन न्हय 100 फाटल्यान लेखमीत नातली पातकां सोम्या कांटाळ नासतना म्हजे ती अपरिमीत मोग दाखयल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्यान जेजू. तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, तुमकां शिरापतेल्यांक आशिर्वाद दिया म्हूण तुवें सांगून आमकां एकामेका बोगसूंक, आमकां वायट केल्ल्यांक बरें मागूंक ते काळजाची दयाळाय दिल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्यान जेजू. सिमांवच्या घरा आपलें पातक रडून आपल्या दुखांनी तुजे पांय भिजोवन आपल्या केंसांनी ते पुसून आपलें पातक रडिल्ल्या त्या स्त्रियेक बक्षिल्ले बरी आमी सगळ्यांनी एक बरें कुमसार जावन त्या कुमसाराद्वारे आमच्या पातकाचे बक्षाने जोडूंक आमकां शिकयल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्यान जेजू. वेळ पुरती जालो देवाच्या रात लागीं पावला. पातकी जिणी बदला बरी कबार सत माना म्हूण सांगून बोगसण्याची बरी कबार आमकां परगटल्या मोगाळ जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्यान जेजू. सुकोन गेल्ल्या एका बोकऱ्या सोदून काडून आपल्या कांद्यार घालून उकोल हाडिल्ले बरी म्हाका सुकोन पडिल्ल्या वेळार सोदून येवन म्हाका तुज्या खांद्यार घालून हाडून तुज्या बोक्सान मोग दाखयल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां होगलाप तुका सोम्या जेजू. वाट सुकून गेल्ल्या वेचीक पुताक तो बापूय पयस गेल्यार सदनीत तो राख राखून आसले बरी आनी तो आयिल्ल्या वेळार ताका वेंगेन धर पोटलून धरले बरी. म्हाकाय हांव सुकून गेल्ल्या पाटी येतना म्हाका तो पोटलून धरून तुजो मोग म्हजेर ओतुल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां होगलाप तुका सोम्या जेजू. आपलें पाताक वळखून देवा थंय देवा म्हजी पातकेची काकुळट कर म्हूण देवाळान कलतेपणी मागल्या सुंकागाराक तुवें बक्षिल्ले बरी. हर एक फावटी म्हजी पातकां बक्षिल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां होगलाप तुका सोम्या जेजू. तुका पळोवंक रुखार सोडून बशिल्ल्या जाक्यवाच्या घरांतूं गेलोय तसो संतोष दोडतो गेलोय आनी त्या तशेंच तो वळतो म्हज्या काळजांत येवन म्हज्या कुटुंबांत येवन तुज्या कृपेन आनी संतोशान म्हाका तुवें बरयल्ले खातीर. अर्गां होगलाप तुका सोम्या जेजू. खुर्सार कळनासतना तुजी निंदा केल्ल्या ते शिपायांक बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हूण ते नेणात म्हणलें बक्षून सुमोग केल्ले बरी. म्हज्या आयची हांवें तुका परत परत दुखयतना म्हाका बक्षिल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां होगलाप तुका सोम्या जेजू. तूं काणीक भेटूंक येतना जर तर तुका कोण असो कोण तुजे विरोध आसा म्हण तुका उडास येता तुजी काणीक तेंच सोड वच ताजे लागीं राजी जा आनी मुखार मागीर येवन काणीक भेटय म्हूण तुवें सोम्या तुज्या उतरांनी सांगलाय. म्हज्या जिवितांत म्हज्या पेल्याक बक्षूंक शिकयल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां होगलाप तुका सोम्या जेजू. जशें सर्गीचो बाप दयाळ तशें तुमी जाय दयाळ जाया म्हूण तुवें आमकां सांगलाय. म्हाका दयाळ जावंक शिकयल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां होगलाप तुका सोम्या जेजू. 7 फावटी न्ही 7च्या 70 फावटी तुवें बक्षीस वय सोम्या. परत परत हांवें तुजें बक्षाणें जोडूंक म्हजे विरोध केल्ल्या हर एक लाख हांवें परत परत बक्षूंक म्हाका कृपा आनी सकत दिल्ल्या मोगाळ जेजू. अर्गां होगलाप तुका सोम्या जेजू. एक घडी बोरया सोम्याक दयाळ आनी मोगाळ सोम्याक आमी हरसुया. देवाची काकुळटो देवाचो मोग आमी नियाळ करया आनी त्या सोम्याक आमी हरसून गावया. ನನ್ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ನಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಹರಿವ ನೀನಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಹರಿವ ನೀನಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನವೂ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀನೆ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀನೆ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಮನವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ಪಕ್ಷನೆच्या देवा आराधन तुका, उलाक तुका, मान तुका, महिमा तुका, तुझ्या बापा देवाची का पूजा तोंदरा तनेला देवाचे बुता जेजू देवाच्या बुता का कोणतरा सुगंधरा पातकच्या पक्षनेच्या दादरा आराधन वंदन तुका. Hallelujah, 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 hallelujah. एक घडी बरोबर रावया, देवाचीं उतरां आमी आयकोया. काकुळतो दाखोवचो देव आमचो आमचे खातीर, हर एकल्या खातीर दीस आनी रात आमी ताचे ती येवच्या खातीर राखता. तो आमच्या कुडीचेर आनी आत्म्याचेर आसली पातकाचीं खतां धुवन काडच्या खातीर आमचे खातीर रागोवन आसच्या देवाचो मोग आमी नियाळ करया. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. ताचे लागीं आसलेलें सगळें ओगडावन जातस त्या गांवांत एक कठीण दुकळ पडलो. तवळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेता भाटान दुकर दुकरांक सुरूंक धाडलो. दुकरांनी खावच्यो सांगो कोणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें, तरी पूण कोणीय ताका कांय दिलें ना. शेकीन ताका बूद आयली. आपल्या बाप आपणायतल्या तो म्हणा लागलो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस खावन जेवन ददोशी आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशी वेतां आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आतारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक योग्य हांव न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशां मदलो एकलो म्हण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी फाटीं सरलो, फाटीं भायर सरलो. पूत घरांत पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताजें काळें सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक वेंग ताणें मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तवळ पुतान म्हणलें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. म्हाका तुवें तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापूय आपल्या साकरांक आपोवन सांग लागलो, बेगीन वसा आनी आसलेल्याचो उत्तीम दगलो आनी ताका न्हेसया. ताज्या बोटां मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरबेसो एक पाडको मांड मारा, आमी खावन जेवन गमत करया. कित्याक वमसो मोन पावलो पूत आतां जिवन जाला, सुकोन गेल्लो तो आतां फाटीं मेळ्ळा. देवाचें उतर हें वाकणें तुका क्रिस्ता. बसया भाव भयणीनो, एक घडी बोर आमी देवाचें उतर नियाळ करया. थोड्या तेंपा आदीं बाबा भयणीनो तुमकां उडास गेले त्या मार्चांत लॉकडावन आमच्या गव्हर्मेंटान अनावन्स केलें. मुखले दीस आमकां साबार जाणांक गोत्त आसा, कितल्याश्या जाणांक ग्रेस्त वा दुबळो म्हणलो तर बेदना मस्त कश्ट आयले. थोड्यांच्या घरांनी जेवंक वरवीं सयत ना जाली, कांय ना. थोड्यांक थंयसर हांगा किट्ट वांटले, कित्याक आंगडी बंद आशिल्ल्यो, शॉपां बंद आशिल्लीं. पिडा आयल्यार आस्पत्रेक वयची गती ना, आस्पत्रेय बंद जातल्यो, डॉक्टर आस्पत्रेक आयले ना, नर्सां आस्पत्रेक घेवंक भियेली. आमची वेहिकलां पेट्रोल पंपा व्हरया म्हळ्यार पेट्रोल पंपूय ते बंद आशिल्ले. खर्चाक आमचे कडेन पयशे नातले, आमचे बोल्सां खाली पडलीं, आमचे पर्स खाली पडल्यो. इतलें मात्र न्ही, मनशांक सांगातपणी आमकां सारकें आमची मनशां म्हणली पयस उरलीं, पयस दवरलीं. फेरगांवांतल्या गांवाक येवंक जालें ना. कसली परिस्थिती, थोड्यांक काम ना, सगळ्यांक काली, आखरेक मोती काली. भुरग्यांक शिकोवंक बूक, इस्कॉलांक क्लास ना, भुरग्यांक होमवर्क दिया म्हणल्यार ना, ऑनलायन आनी कितें मागीर आयलें कश्ट न्ही ती सारकें ना. मोत काली, मागणें ना, मिसाक वचोंक जायना, सगळें जिवीतच काली म्हणले बरी. ही गरजो खाली ह्या ज्या जाग्यार आमी आसा धूळ मांडिल्ली आमी पोसताले हांव, तरी पूण बाबा भयणीन तसली परिस्थिती खाली, बोर, निर्जन, लोनली, एकसुरे, आवाज ना. आमी जाणा रस्त्यांनी मुंदत येवंक सुरू जाल्यो. आमच्या सुकण्यां बरें फ्रिडम म्हणलें, पूण आमच्या मनशांक आमी बंद आसले. बाबा भयणी न्हू, आपल्या बापायचो वांटो काण घेवन हांव म्हजेन दीस काडटा, म्हजेन दीस सरता, हांव कामात करता म्हणून गेल्लो वेशीक पूत कितें जालें ताका, हेंच जालें. हातांतले पयशे करसोन गेले, बोल्सां खाली दिली आनी ह्या वेळार ताचें जिवीत खाली पडलें. ताजे इश्ट ताका सोडून गेले, ताका जेवंक दितलो कोणी ना जालो, की तेणें कामय ना जालें. दुकरां निकावचें काण म्हण निकावया म्हण तेंय ताका ना जालें. ताका मनीस ना जालो, कुटुंबाची ना जाली, लागशिली ना जाली, आपलें म्हणल्यार कोण नातलें ताका. एकसुरपण, निराशा, सलवणी, तिरस्कार, आखरेक मनजातीचें जीवन दुकरांच्या गुडांत, दुकरांच्या गुडांत. कसली परिस्थिती. पाताक मनशाक येवन पायता, पाताक मनशाक खंय येवन पायता. बाबा भयणी, एक मनीस देवाच्या मोगान जियोवचें म्हळ्यार कितलो संतोश. मोग करतलो देव, आमकां सर दितलो देव, आमकां सांबाळटलो देव, आमकां रक्षण दितलो देव, आमचे विशयान चिंतलो देव, असलो देव आसतना देवाच्या मोगान जियोवचें आमकां कितें उणें आसा? पूण आमी मनीस कितें करता? आमकां देवान दिल्लें इतलें आसल्यार आमी आमच्या कुशेन चलता. वेचीक पुता बरी बापायच्या घरा कितें उणें नातलें ताका, ताका कळ्ळें ना, त्या राशी रत्न कळ्ळें ना, ताणें जिनलें हांव विंगड गेल्यार म्हाका मजा मार येत म्हणून. पूण गेल्या उपरांत मात कळ्ळें आनी म्हणालो म्हज्या बाबाच्या घरांत कितलें बरें आशिल्लें, जेवंक आशिल्लें, खावंक आशिल्लें, सांगातपणांतलें मोग आशिल्लें, सकड आशिल्लें, कसली सूख हांवें केली, खंय हांव सुकोवन पडलो. इतलें म्हज्या बापाच्या घरा कांय उणें नासलें, म्हाका पुरो हांवें होगडायलें. ಕೆಟ್ಟ ಮೇಲೆ ಬುದ್ಧಿ ಬರುತ್ತೆ. होय भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देवान दिल्लें इतलें आसा, आमी थोडे फावटी समजना, आमकां आनी कितें जाय, संवसार जाय, पयशे जाय, आस्त बुद्दीक जाय, संवसाराची गमात जाय, आमकां देवान दिल्लें पावना, आनी कितें जोडीचें, कोणाचे लुटीचे, कोणाचे बस मस्त, कोणाचे कोणा लगाड काडीचे, कोणा वायट करीचे, कोणाक अन्याय करीचे, कोणाचे पार नाडीचे, आमकां पयशे जायचे, आमकां व्हड जायचे, आमकां आस्त जायचे, आमकां बदीक जायचे, संवसारी आशा. आनी हातूंत आसा आमी बुडटा, अन्याय करता, खोटेपणां धरता, वाट चुकता, व्हडण्यांक बली जाता, आशेक बली जाता, पातकाच्या कोंडांत लोळटा, चिखलांत लोळटा, मेळेपणांत लोळटा. पोरा हांव तेणें भोंवून आसलो, सांजेर येयलेशें वॉकान भायल्यान आसलो, एकच फावटी आमचो तो पेटो ती मार्गार गेलो, खंय चिखलान मेणान आयलो आनी धांवून येवन म्हज्या आंगार उडलो. एकच फावटी म्हाका बगलें, गलीस जालें, म्हाका मेळ्ळें, खंय चिखलान रडोन आयिल्लो. भावा भयणी, तूं आनी हांव चिखलान मेळून, तूं आनी हांव चिखलान मेळटा, संवसारी चिखलां. आनी त्या देवा मुखार निमित्तान आमच्या देवाक कितें भोगता, आमकां मेळून जाता, आमी धांवडयता, धांवडयलो हांवें पेट्याक बुडी काण घेवन. पूण बाबा भयणी, देव आमकां धांवडयता, देव आमकां आमच्या मेळेपणांत गलिसांतल्यान आमकां पुटलून धरता. वेचीक पूत पयस गेलो, ताचें जिवन दुकरा सारकें जालें. ताका कळ्ळें हांवें चूक केली, ताका भोगलें हांवें म्हज्या बापाच्या विरोध हांव गेलां, त्या देखून म्हाका अशें जालें, देखून आतां म्हाका एक वाट मात्र उरल्या, हांव उठतलो आनी म्हज्या बापा सरशीं वेतलो आनी म्हणटलो, बाबा तुजे विरोध वचून हांवें सूख आदारलें, तुजे विरोध हांवें पापाक पाताक आदारलें. उठलो, उठलो, मेळ्ळें कपण येवन ताजे पातकाचे चिकोल काण घेवन मेळ्ळें हें वस्तूर पिनकर वस्तूर खाड केस सोडुल्ले गली जाय काण घेवन आयलो बापा लागीं, ताज्या बापाय लागीं. बापायन ताका पयस सावन पळयलें. आमी कितें करता? निकळ सायबा, पयस राव, आल्लें कऱ्या मास्तेन गेलाय, तुजे हात पांय मोण घालता, ताका धांवडयता हांगा निकाळ, हांगासो पांय भितर दवरशी जाल्यार तुजे पांय मोण घालता. पूण बाप त्या बापायन म्हणलें ना, तो बापय पयस सावन असो पळयता, थंय वचून त्या ताजी परिस्थिती पळयलो, ताजो पूत म्हण ताका कळटा, ताचे उक्ते हात काण घेवन धांवता पुता लागीं, पुटलून धरता, ताका मेळेपण भोगना, मेळेपण भोगना, गाण येना, लज दिसना, आपल्या पुता पुटलून धरता, उम्मो दिता. कसलो मोग बाबा भयणी. हांव आनी तूं असल्या परिस्थितींत आसा. संवसारी जिवितांत हांवें आनी करचें तुवें, तुवें आनी हांवें करचें तशेंच, पूण आमचो सुमी, आमचो सुमी आमकां पुटलून दवरूंक राखून आसा, ताका आमी कांटाळ्याची न्ही. आमचें जिविताचें मेळेपण, आमच्या आत्म्याचें मेळेपण, आमच्या जिविताची कुसाळाय, आमी केल्ले वायट करण्यो, आमी केल्ले अन्याय, आमी केल्ले झगडी, आमी केल्ल्यो लढायो, आमी केल्ली अनिश्टां आमचे भितरांतलें सगळ ना तें नाका कांटाळ्याचें जायना बगार आमचो सुमी पुटलून धरता, उमो दिता मोगासो आमकां असलो सुमी बाबा भयणीनो. देखून आमकां आस देव आपोवन दिता आमचें पातक रडोवंक. बाबा भयणी आमी पातक रडचे, मोग करच्या देवा खातीर पातक रडचे, मोग करच्या देवाक ती आमी पाटी येचे, आमचे खातीर जीव दिवच्या सुमया ती पाटी वेचे. वो कोण आमचो सुमी मोगाळ सुमी आमचे खातीर कुर्सार आपलें रगत वारयल्लो, आमचे खातीर 3 घंटे वळवळिल्लो. बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात नेणान म्हूण बक्षण्याची उतरां उलयल्लो सुमी. हो म्हज्या आनी तुजे बरी राग दाखयल्लो न्हय ना सुस्निकाय दाखयल्लो न्हय, कांटाळिल्लो न्हय. बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हूण ते नेणांत कसलो मोग बाबा भयणीनो. असल्या मोगांत सुमी आमकां राखून आसा. देखून पापा फ्रांसीस सांगता सगळ्या मनशा कुळान पातक रडचे, सगळ्या मनशा कुळान पातक रडचे. आमी आमचे मेळेपण काण घेवन आमी पाटी रावची न्हय, देवाती आमी पाटी येचे, देवाती पातक रडून आमी पाटी येचे. खंयच्या देवान आपले हात आपले वेंगेन आमकां घेवन मोगान पुटलून धरूंक तो तयार रावला, त्या बापाच्या वेंगेन आमी पाटी येचे. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो आमी आतां हर एकले आमचें पातक रडया. आमचो सुमी आमकां हर एकल्यानी आमी फाटीं येवच्या खातीर आमकां तो राखून रावला. तसो अपरीत मोग आमचे थंय तो ओतून आसा. ह्या उंड्या रुपार आसचो सुमी आमकां पापयता, पुता म्हजे थंय तूं ये, म्हज्या वेंगेन तूं परत फाटीं ये, हांव तुजे खातीर राखून आसा, म्हजें रगत तुजे खातीर वारयलां, हर एक दीस म्हजो हांव तुजे खातीर राखून आसा. पुता तुजे पातकसो कांटळो म्हाका बगना, पुता दुवे तूं म्हजे तूं कसलेंय तुवें पातक केलें हांव तुका पयस करिना, तुज्या वेंगेन म्हज्या घेता तुका, तूं म्हजो तुका म्हजो करून घेता, म्हजी करून घेता, म्हजे ते तूं ये. आमी सगळे घरा येता, घरा येता, परतून साडून वेसोना, उक्ते आसा तुजे मोगाचे हात, सोम्या हांव फाटी येता, घरा येता, घरा येता, परतून साडून वेसोना, उक्ते आसा तुजे मोगाचे हात, सोम्या हांव फाटी येता, देवा तावना चड पयस सरलो, आतां हांव फाटी येता, पथकाच्या वाटांनी सरलो, सोम्या हांव फाटी येता, पातका दामेल्या कुकयले, आतां हांव फाटी येता, म्हाका दुखोन दुखून सायले, सोम्या घरा फाटी येता. हांव तुजे लागीं फाटी येता. सोम्या तुजें दैवीक सारकें तुवें म्हाका दिली, पूण हांवें तें दैवीक सोबाय सोम्या पिड्ड्यार केली. सोम्या तुजें दैवीक जिवीत म्हाका दिलें, पूण हांवें संवसाराची आशा करने सोम्या हें जिवीत विबाडलें. सोम्या म्हाका तुजें दैवीक देण्यांनी तुवें भरलें, पूण हांवें ती सोम्या तुजी दैवीक देणी ओगडावन घेतली. सोम्या तुवें म्हाका अपरिमीत मोग दिलोय. सोम्या हांवें तुजो मोग केलो ना. सोम्या तुवें म्हाका बरें कुटाम दिली, पूण हांवें म्हज्या कुटुंबाची जबाबदारी सारकी घेतली ना. सोम्या तुवें म्हाका भावार्थ दिलोय, पूण हांव म्हज्या भावार्थान जियेलो ना. सोम्या दंडळ्ळो. सोम्या तुवें म्हाका एक बेस दिलोय, पूण म्हज्या बेसाचे कायदे हांव सांबाळूंक शकलो ना. सोम्या सुकोन पडलो. सोम्या तुवें म्हाका संवसारीक गिरेस्तकाय दिली, पूण सोम्या हांव ह्या संवसारीक गिरेस्तकायचो उपयोग केलो ना. सोम्या हांव लाबतलो सोम्या ताका. सोम्या तुवें म्हजो मोग करच्या कुटुंबाक एक मोग करचें कुटाम दिलें आनी कुटुंबान सांदे दिली. पूण सोम्या म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक हांवें दुखयलें, तांची दुकां कळयली. सोम्या हांवें सोम्या हांवें पवित्र जावच्या तुवें म्हाका साक्रामेंत दिलें, पूण सोम्या हांवें ह्या साक्रामेंताचो सारको फायदो जोडलो ना. सोम्या तुवें म्हाका बरें काम दिलें, पूण सोम्या म्हज्या संवसारी लब्धवणे लागून म्हजें काम हांवें बऱ्या तरेन केलें ना. सोम्या तुवें म्हाका ताळणेचें जैत व्हरूंक कृपा दिली, पूण सोम्या हांव म्हज्या ताळण्याचें जैत व्हरूंक शकलो ना. पडलो सोम्या, पडलो, परतून परतून पडलो. सोम्या तुवें म्हाका गरजेवंताक कुमो करचे खातीर हे दोन हात दिले, पूण सोम्या हे हात हांवें हे रांगच्या कुमके खातीर गळशिले ना. सोम्या सोम्या तुवें म्हाका हेरां विशयांत बरें उलोवची बुजावण दिवची जीप दिली सोम्या, पूण हांवें एक उतार बुजावणचें हेरांक दिलें ना. सोम्या सोम्या तुजें उतार आयकून त्या प्रमाणे जिवंक पवित्र पुस्तक दिलें, पूण सोम्या तुजें वात उतार वाचून हांवें नियाळ केलें ना. सोम्या तुवें म्हाका जल्म दिवन व्हड केल्ली मोग करची आवय बापूय दिली, पूण सोम्या म्हज्या आवय बापायचो हांवें मोग केलो ना. सोम्या तुवें म्हाका एक पिरगत आनी वाडो दिलोय, पूण सोम्या तांचे ते हांव म्हजे कायदे केले नात. सोम्या तुवें म्हाका एक सोबीत भलायके बरीत कूड दिली, पूण हांवें ही कूड पवित्रकायेन सांबाळ्ळी ना. सोम्या हांव सूख मागतां, बक्षाने मागतां. सोम्या परत तुजे थंय फाटीं येता. सोम्या हांव तुजे थंय फाटीं येता, म्हजें पातक रडटा, बक्षी जेजू, जर म्हजी पातकां बक्षी, हांवें तुजे थंय करिनातल्या कायद्यां खातीर बक्षी, केल्ल्या पातकां खातीर बक्षी, तुज्या आमलेक रक्तान नितळ कर. सोम्या म्हाका शुद्ध कर ह्या घडये, तुज्या लागीं परतून मागता ह्या प्राजीत काळार आसा जेजू, शुद्ध कर म्हजें कुटाम, शुद्ध कर म्हजी कूड, शुद्ध कर म्हजो आत्मो नितळ कर, म्हाका म्हजी सर जिणी नितळ कर. सोम्या सोम्या म्हाका बक्षी, म्हाका बक्षी सोम्या, म्हाका बक्षी सोम्या, म्हाका बक्षी. बाबा भयणी ह्या घडये आमी सोम्या आमकां पडतेस आसा. आमचे दोनी हात आमच्या अर्द्यार दवरया. ह्या आमच्या काळजांत कितें सोम्या विरोध केला सगळें आतां उडासा काडया. सोम्या कडेन आमी मागया, सोम्या आमकां बक्षी, आज वेळ आयला सोम्या तुज्या लागीं बक्षाने मागचो. जिणेंतले हर एक पातक जेजू रडटा ह्या घडये, जायते फुडें जेजू इतलो तुवें म्हजो मोग केल्यार इतलें तुवें म्हजेर बेसांव घाल्यार, इतलें म्हाका सक्कड दिल्यार सोम्या, हांवें कशें चुकोन पडलो सोम्या? कसलें म्हजें अस्कल जिवीत दुखयलां सोम्या हांवें, परत परत तुका दुखयलां, करूंक नजो आसली पातकां केलां सोम्या. सोम्या, तुवें म्हाका आपडी जाय. ह्या घडी जेजू मागता तुजे लागीं, हे म्हजे दोन हात दवरल्यात म्हज्या काळजाचेर सोम्या, पातकाचे बोगसण्याचे गुर्त जावन तुजे लागीं मागूंक सोम्या. ह्या घडये तुजो पात म्हजेर दवर, तुजो बोगसण्याचो, तुजो काकुळटीचो, तुज्या दैवीक कृपेचो, तुज्या आशिर्वादाचो, तुजो दैवीक हात म्हजेर दवर आनी सोम्या म्हजी पातकां बोगस ह्या घडये. काळीज म्हजें तानेलां तुका, मन म्हजें आशेता तुका, काळीज म्हजें तानेलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. ये तूं सोम्या, ये तूं दर्या, ये तूं सोम्या, ये तूं दर्या, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सोम्या. सोम्या, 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 म्हाका बक्षी. ह्या घडये आमी मागया बाबा भयणीनो, आमचें जिवीत आमकां दिल्ल्या सोम्या कडेन मागया. पातकाचे भोगसाने सोम्या कडेन आमी मागलें. ह्या खातीर ह्या घडये सगळ्या संवसारा खातीर मागया, पवित्र सभे खातीर मागया. बाबा भयणीनो, पाप सेवन प्रत्येक उलो दिला ह्या म्हयन्यांत सगळ्या संवसारान मनशांनी आपलें पातक रडून जिवीत बदली जाय, एक बरें कुमसातां सोम्या लागीं पाटी ये जाय. सगळ्या संवसारा खातीर मागया. बाबा भयणीनो, आयचो संवसार देवातून पयस आसा. मनीस पातक केले रे पातक न्हय म्हणटा, खोटेपणान जियेता आयचो संवसार. संवसारी जिवीताक लब जाला. पातकाचें सेन्स मनशाक नाच, पातकाची कठीणाय आनी कांटाळो मनशाक आतां येना. मनीस आज चुकोन पडला. मागया सगळ्या संवसारान देवा थंय फाटीं येवच्या खातीर. बाबा भयणीनो, ह्या संवसारान प्रत्येक मागया आमी प्रत्येक तरान कुटुंबां खातीर. हर एका कुटुंबांनी, हर एका आवय बापायन बेसाचें कायदे पाळण तांचे पेसाचें पवित्र म्हूण सांबाळचे खातीर मागया. देव तांकां बरी जिणी जीव करपा दिवं दी. भुरग्यांक स्कांदल दिनासतना, भुरग्यांक पातकाच्या वाटेन चलयनासतना दैवीक वाटेन चलो अरे एक आवय बापाय देवाच्या कृपेन चलोवन दी म्हण मागया. बाबा भयणीनो, मागया आमच्या युवजना खातीर मागया. आज आमचे युवजन वाट चुकोन आसात, आमची भुरगीं वाट चुकोन आसात. जायते फावटी तांकां मार्गदर्शन दितली आवय बापूय चुकोन आसात, देखून तांकां नैतीक तरेचे बळ ना भुरग्यांक बूज सांगोंक. तसल्या परिस्थितींत कितें करतलीं? मागीर आमी असल्या युवजनांनी भुरग्यांनी देवाच्या वाटेन चलोंक. मागीर आमी आमच्या राष्ट्रा खातीर बाबा भयणीनो, आमच्या भारत देशांत आज पातकाचें सेन्स ना. आज आमी कोणाक जेलो घालता वा संवसारांत वायट आनी खोटेपण केल्ल्यांक क्षीराभिशेक जाता, तसल्यांक जेले पडटात. ह्या संवसारांत वायट केल्ल्या खातीर लोक झुजता, बरें केल्ल्या खातीर झुजना. नैतीक मौल्यां मायाक जाल्यांत. खोटो संवसार खोटेपणान भरलां आयचें आमचें राष्ट्र. मागीर आमी देवा लागीं पाटी येवच्या खातीर मनशां आमी सगळ्यांनी पाटी परतोवच्या खातीर मागया भाव भयणीनो सकाळी आमी समया लागीं बक्षान राष्ट्रा खातीर आमी मागया. भोगो सोम्या पातकामुची भोगो भोगो सोम्या पातकामुची भोगो. मागीर आमी आतां सक्कड गरजां खातीर प्रत्येक तरान आमी सक्कड आज हांगासर आमी आसली ह्या आराधनान भाग घेतली माध्यमाचेर डिवायन व टिवीचेर युट्यूबार आनी हेर माध्यमाचेर भाग घेतल्या हर एकल्या पासून मागीर आमी सगळीं सर्व आमच्या कश्ट जेजूक भेटोवन दिवया. आमच्या आर्थीक परिस्थितीन आमकां देवान रखचे खातीर सबार जाणां आमचे पैकी पिडेस्तां आसात. आमची पिडा शिडा सोम्याक समर्पिया. सोम्यान आमकां आपोडचे खातीर जेजू आज सक्कड पिडेस्तांक तूं आपोड. पयलें ते बारीगराक समलें पुता तुजी पातकां तुका बगसली. सोम्या सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या बगसाण्या खातीर मागलां. आतां मागता जेजू तुजे लागीं मनशाची पिडा गूण कर. कोण पिडेंत आसात, कश्ट जातात, वळवळटात, आस्पत्रेनी आसात, घरांनी कश्ट जातात, प्रायवंतां जेजू तांकां आपड. तुज्या पवित्र शक्तीन जेजू तांकां बरें कर सोम्या. तुज्या गूण करच्या शक्तीची गरज आसा सोम्या. तांचेर बेसांव घाल. जायत तांची रीण आनी कितें कश्ट आर्थीक संकश्टान जी येतली, घरांत कुटाम चलोवंक कश्ट येतली सोम्या. विविध कश्टांनी शोशणाक बली जाल्यार एकल्या पासत मागता हांव जेजू आज तुज्या पवित्र शक्तीन जेजू तांकां आपड. आपोड सोम्या आपोड तांकां आपोड सोम्या आपोड तांकां. मागीर आमी आज सोनिया म्हणली एक भयण मस्त भियेता देखून मैसूर तावन ती तिजी आवय तिचें बें पयस करूंक मागता. तशेंच तिजी धूव सोम्या एस एस एल सी परिक्षण बरें शिकोवंक मागता. सोम्या लेस्ली फ्रांसीस पिंटो म्हणल्यार बाबाचे जायते केस धरतात आनी काट धरता ह्या तरणाट्या प्रायर तो मागता तुजे लागीं ते झडचेर रावंक सोम्या ताका आपड. तशेंच ताका एक बरें काम मेळोवंक सोम्या तो तुजे लागीं मागता. पेट्रिशिया म्हणली एक भयण सोम्या दुबय तावन एक बरें काम मेळचे खातीर तुजे लागीं विनंती करता सोम्या. एक तशेंच तिचो जागो बरो मोलान मोला विकून वचूंक मागता सोम्या. बेळवाय तावन एक कुटाम आनी ती तांची भुरगीं तांकां सून पयस आसात तांणी येवन तांचे संगात रावंक मागतात सोम्या. टिना म्हणली एक भयण आपले एक शिश्ट जालां तें गूण जावच्या खातीर बरो रिपोर्ट मेळच्या खातीर तिची आवय तिचे खातीर मागता सोम्या. मेरला बदवतोन एक भयण सोम्या तिच्या भुरग्याक एक काम मेळोवंक आनी भुरग्याचें देणें मेळच्या खातीर मागता. मुंबय तावन विरार तावन रॉकी रोड्रिगस म्हणलो भाव आपल्या आपणाक एक बरें काम मेळोवंक मागता सोम्या. जेप्पूची एक भयण तिचें एक फ्लॅट बऱ्या मोलान विकून वचोंक आनी तिच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक मागता. उन्नत म्हणलो एक भुरगो सोम्या अपसेट जाता मस्त बोटी ताका बरी भलायकी दी तुमी तुवें आपडे दे जेजू ताका समाधान मेळोवंक मागता. एस एस एका भयणीक हायपर टेन्शनान कश्ट जाता तकली दूख आसा ती सोम्या तुवें आपडूंक तुजे लागीं मागता तिची दूख उणी कर. सोम्या यास बिरगजे एका कुटुंबाक गर्भांच्या एका कामाक स्टे ऑर्डर हाडला आनी तें बेगीन कान उडय सोम्या आनी एका कुटुंबाक घर बांदून जावचे बरी कर. होन्नावर कासर गोड अशें एक लिना लोपेस म्हणली एक भयण तिका कठीण पाड तुका आसा ती गूण जावच्या पासून मागता जेजू तिका तूं आपड आनी तिच्या पतीक प्रत्येक रातीन आपड. एक भयण कादर जावन 5 वर्सां जालीं सोम्या तुवें तिका आपडे दी तशेंच ती तुजे लागीं मागता तशेंच भुरगें घर बांदून जावच्या खातीर. फ्रँकलीन म्हणलो एकलो भाव मुंबय तावन कोवीड पेडेतावन गूण जावंक मागता सोम्या तुजे लागीं. आनी सी आर डी सोजा म्हणली एक भयण दुबाय आसल्या आपल्या भयणीक बरी सैरीक मेळोवंक मागता आनी अनशिया म्हणल्यार दुबायतल्या त्या भयणीक एक सैरीक मेळोवन तेजी आवय बापूय मागता सोम्या. प्रवीण लोबो म्हणलो भाव तेज्या जाग्याची एक रेकॉर्ड मेळोवंक बाकी आसा ते बेगीन मेळच्या खातीर तुजे लागीं मागता सोम्या. प्रकाश म्हणलो एक भाव अवघडान सांपडलो बरो जाना ताजी प्लास्टीक सर्जरी बऱ्या तरान जावंक मागता. आस्टेल शॉन आनी एस्लिन तांच्या परिशंत बऱ्या तरान बरोवंक करपा मागतात. युके आसच्या टिना म्हणल्यार भयणीक एक सैरीक म्हणून ताजे कुटुंबाची मागतात. दुबय तावन पिलीप म्हणलो भाव आपणाक बेगीन गांवाक येवन तांची आडखळी पयस करूंक मागता. एक कुटुंब तांचे कंटेनर क्लियरन्स जावंक मागता. तांचे बिजनेस बऱ्या तरान सेट जावंक उण्या दरेन क्लियरन्स जावंक सोम्या तुजे लागीं ती मागतात. सोम्या एक सोनल म्हणल्यार मेळ एकल्या भयणीन आपलें वर्तन बदलूंक आनी बरें शिकोवंक आनी बरें रायनान बरें करून शिकोवंक आनी बरें जानवाय तुमी ती मागतात. रोनी म्हणल्यार भावाक मोतीक समाधान मेळोवंक आनी बरी भलायकी मेळोवंक कुटुंबा संगी मोगान जिवंक तसो राग उणून जावन सोंसणीकाय लबोवंक मागता. एकल्यान आपलें आशिल्लें मेळोवंक तशेंच एकल्यान दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक साविता म्हणल्यार भयणीक समाधान मेळोवंक आनी बे पयस जावंक राग उणून जावन समाधान सोंसणीकाय मेळोवंक. अनिता म्हणल्यार भयणीची पाट गुण जावचे पासत आनी समाधान मेळोवंक. सुनिता म्हणल्यार भयणी तकली पटापट गुण जावंक आनी समती समाधान मेळोवंक. आनी जुनिटा म्हणल्यार भयणी बरें शिकोवंक. कुंदापुरतो शोभा म्हणल्यार भयणी भयणीचें घराचें काम बरें तरेन जावंक. सिरसितान एलन म्हणली भयण आपल्या पिडेतान गूण जावच्या पासत मागतात. आनी दोगांनी कॅनडा विजा आनी पी आर मेळोवंक मागता. सोम्या सोम्या सर करतो तुज्या पांया तडी दवरता. ह्या संगी सोम्या आमच्या डिवायन टिवीच्या मालकाचेर आशिर्वाद घाल, ताच्या कुटुंबाचेर ताजे शिबंदीचेर. आमकां ह्या आराधना कुमोकाच्या सकट बऱ्या मनाच्या दानीचेर आशिर्वाद घाल जेजू. तांचे बऱ्या मनाचें दान दिवन एक आत्मीक काम सगळ्या संवसाराक पावशे करूंक ते बरें मन दाखयतात. आशिर्वाद कर तांकां. तशेंच फिरगजे फिरगजेच्या दाने पासून ती मागता म्हणजे तूं ह्या आमच्या फिरगजेन विविध तरा कुमा केल्या दानेचेर तुजो आशिर्वाद घाले. व्हिडिओग्राफी आनी संगीत केल्ल्या आमच्या दोगांय भावांचेर आशिर्वाद घाल. सोम्या ही अल्तार सोबयल्ल्या दर भयणीचेर आशिर्वाद घाले. तशेंच दैवीक अमृत आमच्या संवत्या पासून जमत्याचेर आनी आमच्या शिबंदेचेर आशिर्वाद घाल. सोम्या आमकां हे रितीन आराधना हे रितीन सक्कड कुमो करच्या सोम्या एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल. सोम्या ह्या घडी आमी दिंबेर पडटा. सोम्या तुवें आमकां आशिर्वाद दीत करी दी. आज ही आमची सगळीं बाबा भयणी आज एक घंटो आमी तुजे मुखार सोम्या दिंबेर पडला तुजे मुखार आमी मागलें आमची पातक रडल्या जेजो आज आमकां नितळ केली तुवें बक्षिली. सोम्या आमकां आशिर्वाद घाल फाटीन धाड ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. कितें मानी मागोवंक आयल्यान जेजू तांच्या मुतींत सक्कट त्या समान तूं फळादी कर. सोम्या आशिर्वादीत कर. Hallelujah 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 hallelujah. सक्कड आमी स्तुती करया. ह्या कडे सोम्याची स्तुती सकाळ मागया. बाबा भयणी जेजू आमकां आपडटा काळे आमचे खाळी जाणी आत्मताणे नितळ केला. सोम्यान जेजू आपड ह्या कडे. सोम्यान जेजू बऱ्या हातान आमकां जेजू आशिर्वादीत कर. म्हाका तुमी तुजी दैवी कृपा आमचे देवाळे हर एकल्याक आमकां आपड जेजू आमची अति सकती. सोम्या ह्या पवित्र जाग्यार ती तुजी अति दैवती तुज्या आमले लेकराक वाडून दी. तुमी अभिषेक कर हर एकल्या पिडेस्ताचेर हर एकल्या मागचेर. सोम्या ह्या कडेन तुज्या आमले एकतो अभिषेक जावन दी. सोम्या तांचे पिडा गुण कर कर जेजू तो दैवीक वैद ह्या थोड्या दिसनाका तुमच्या रेतीरेचेर आशिर्वाद घाल. ह्या पवित्र जाग्यार तुमच्या रेतीरेच सगळ्या लोकांक बळगो तुमी आशीर्वाद घाल. सगळ्या भलायकी सोम्या जेजू ह्या घडये माध्यमाचेर युट्यूबार हर एकल्या आयकतल्या सगळ्यांक आशिर्वाद कर जेजू. आपड तुज्या मनीस व्यक्तीन सोम्या तुजो आशिर्वाद पडून दिले का बरें कर जेजू. Hallelujah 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 hallelujah. सोम्याचो आशिर्वाद घेवया. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया. पुर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आधार्या. सोवन वेच्या अस्कत विश्व्या बावार्थाचें बळ देव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा स ससना ससना एकाच ताळ्या अर्सिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावडता. आमेन. प्रार्थुया. ये देवावेचे सक्रामेंता काल तुज्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवण्याचें फळ सदांच आमचें तें आमी बोगीस सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयन पावोक जो जेतान राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. घरा येता घरा येता परतून साडून वेसोना उक्ते आसात तुजे मोगाचे हात सोम्या हांव फाटीं.